ख्रिस्त येण्याच्या काळातल्या सातोळ्याच्या दिसांनी डिसेंबर 17 उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. जाकोबान आपल्या पुताक आपोवन सांगलें, जाकोबाच्या पुतानो, म्हजे भोंवतणी एकठांय जायात आनी चीत दिवन आयकात. तुमच्या बापा इज्रायलाचें चीत दिवन आयकात. जुदा तुजे भाव तुजी स्तुती करतले, तुज्या दुस्मानाचे घुमटीक तूं धरतलोय, तुज्या बापायचे पूत तुका नमस्कार करतले. जुदा एक शिवाचो पेटो, म्हज्या पुता शिकार करून तूं परतून आयलाय. शिवा भाशेन व एके शिविणी भाशेन डिमयो मोडून जमनीर सरपटून तूं उकड्या बसलाय. कोण ताका उठयतलो? येवचो आसा तो ये पर्यान जुदाच्या हातांतली बेतकाठी कोण काडून घेवचो ना. तशेंच ताच्या जागा मदलो पदवेचो दांडो, कित्याक ती पदवी ताचीच आनी सगळ्यो पोरजा ताच्यो आज्ञा पाळतल्यो. देवाचे उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत आमचो जबाब सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वसतली. देवा, राजाक तुजें शेणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वसतली. पर्वताचेर लोकांक शांती उपजूं, दोंगराचेर तांकां न्यायनीत मेळूं, नितीन तो दुर्बळांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूं. जबाब सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वसतली. ताच्या काळार वसतली प्रामाणीकपण आनी शांती. चंद्रीम आसोसोर शेकान शेक ती तोखतली. एका दर्यातान दुसऱ्या दर्या पर्यंत, नयेच्या देगेर तावन पृथ्वीचे शिमे पर्यंत चलतली ताची राजवट. जबाब सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वसतली. सदाकाल तांचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर ते तोगू. पृथ्वीचीं सगळीं कुळां तांकां लागून आपूण सदैव म्हणटलीं. सगळीं राष्ट्रां तांचें नांव वयर काडटलीं. जबाब सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वसतली. सर्वेस्पराक जोय जोय. भोव वर्त्या सर्वेस्पराची जाणवाय तूं. सगळ्यो वस्तू नेटान तूं गोडसाणेन मांडवीर तूं घालताय. शाणेपणाची वाट आमकां शिकोवंक ये. सर्वेस्पराक जोय. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू ख्रिस्त दाविदाचो पूत आनी आब्रामाचो पूत ही ताची पिलगी. आब्रामाक जल्मलो इजाक, इजाकाक जल्मलो जाकोब, जाकोबाक जल्मो जुदा आनी ताचे भाव. जुदाक जल्मलेले पारेज आनी जारा हांची आवय तामार. पेरेजाक जल्मले एझ्रॉन, एझ्रॉनाक जल्मलो आराम, आरामाक जल्मली आमिनादाब, आमिनादाबाक जल्मलो नाशोन, नाशोनाक जल्मलो सालोमोन, सालोमोनाक जल्मलो बोवाज हाची आवय राहाब. बोवाजाक जल्मलो ओबेद हाची आवय रूत. ओबेदाक जल्मलो जेसे आनी जेसेक जल्मलो दाविद राजा. दाविदाक जल्मलो सोलोमांव हाची आवय उरियाची पोतीन सालोमांव. सालोमांवाक जल्मलो रोआबाम, रोआबामाक जल्मलो आसा, आसाक जल्मलो जोसाफात, जोसाफाताक जल्मलो जोराम, जोरामांक जल्मलो ओसियास, ओसियासाक जल्मलो जोराम, जोरामांक जल्मलो ओसियास, ओसियासाक जल्मलो हेजेकियास, हेजेकियास जल्मलो मन्नासे, मन्नासेक जल्मलो आमोन, आमोनाक जल्मलो जोसियास आनी जोसियासाक जल्मलो जेकोनियास व ताचे भाव. ह्या काळार इज्रायल पोरजेक बाबिलोनान निर्वशी करून व्हेली. बाबिलोनाच्या परदेशी उपरांत जेकोनियासाक जल्मलो सालातियेल, सालातियेलाक जल्मलो जोरोबाबेल, जोरोबाबेलाक जल्मलो अबियूद, अबियोदाक जल्मलो सादोक, सादोकाक जल्मलो आकीम, आकीमाक जल्मलो इलियाद, इलियादाक जल्मलो इलियाजार, इलियाजाराक जल्मलो माथान, माथानाक जल्मलो जाकोब आनी जाकोबाक जल्मलो जोजे, मारियेचो पोती. हिका क्रिस्त म्हणटात तो जेजू जल्मलो. अशें आतां सगळें मेळून आब्रामांक तावन दाविदा मोर्यान आसल्यो 14 पिणकां. दाविदा तावन बाबिलोनाच्या परदेशा मेरेन आनीक 14 आनी ह्या परदेशा तावन क्रिस्ता मोर्येन आनीक 14. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हें वाखाणी तुका ख्रिस्ता.